देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक शास्त्री आनी पारिजवांचे धर्मनिश्ठे प्रास तुमची धर्मनिष्ठ चड बोरी जाल्ले खरीच तुम्ही सर्गींच्या राजांत रिच्चे नांत म्हणून जेजू आज आमकां सांगता. क्रिस्ताच्या मुखार हांव रावतना या देवाच्या खऱ्या शुभ वर्ते मुखार या देवाच्या उतरा मुखार हांव रावतना म्हाका दिसून येता की हांव एक व्हडलो फातकी आनी सर्गाक वेचें बागस वगडायलेलो हें म्हाका दिसून येता. पूण देवाच्या परमेत काकुळती वरवीं काकुळत वयर दिश्ट घालतना क्रिस्ताच्या बऱ्या कामा वरवीं हांवें क्रिस्ता वयर दवरल्या भावार्था वरवीं देव म्हाका खंडीत नितीवंत करता. तितले मात्र न्हय, क्रिस्ताच्या मरणा आनी पुना जिवंतपणा मुखांतर देवान म्हाका दिल्लो पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक आनी हर एका वेळार क्रिस्ता जेजूचें मोन आनी काळीज आसा अशें करता. ह्या पवित्रात्म्या मुखांतर मात्र देवाक मेसवोवची कामां करूंक जाता. पयलें वाचप आज सांगिल्ले बरी खोटेपणाक सांडूंक देव आमकां उलो दिता. खंडीत जावन खोटेपण सांडूंक असाध्य मोगाच्या भाव भयणीनो. पवित्रपणाचें जिवीत जियोंक असाध्य. पयलें आज जेजून सांगिल्ले बरी पारिजीवांची धर्मनिश्ठ तांचे बरी धर्म पाळचे कोणीच नात आनी खंडीत कोणायकी जावचें ना. तितले शास्त्री आनी पारिजीव तितले एक धर्म पाळच्यांत जिपून ते मोगाच्या भाव भयणीनो तांच्या की चड आमी धर्म पाळचे जाल्यार कशें साध्य? खंडीत ना. पूण देवाच्या अपारमीत काकुळत मात्र क्रिस्ता जेजून तो धर्म निश्ठा खंडीत क्रिस्ता जेजूची धर्मनिश्ठात आमकां सर्गींच्या राजाक आपोवन व्हरता. आनी सुवार्थेन आमी पळयल्ले बरी राग करिनासतना रावचें, बाबाक आरे पेद्दा म्हणनासतना रावचें, पिशा म्हणनासतना रावचें. हे खंडीत ह्या खऱ्या शुभ वर्ते मुखांतर आमकां मेळटा ती निरीक्षात आमकां आमच्या भावाक बक्षिशें आमकां करता. पेल्याचो मोग करूंक आमकां शिकयता. खरी शुभ वर्ताय आमकां एक नीज जावन आमी ती आयकतना नियाळ करतना आमचे थंय एक बदलावण येता. क्रिस्ता जेजूचें मोन म्हजे थंय येता. क्रिस्ता जेजूचें काळीज म्हजे थंय येता. ते जाल्यार मात्र म्हाका म्हज्या भावाक बक्षूंक जाता, म्हज्या बाबाचो मोग करूंक जाता आनी खंडीत जावन देवाचे उपादेश पाळूंक जाता. देवाच्या मेटांनी म्हाका चलूंक जाता. कित्याक गे म्हळ्यार हांवें न्हय चलचें बगार पवित्रत्मो म्हजे थंय जियेता. देवाचो पवित्रत्मो म्हजे थंय जियेता आनी तो पवित्रत्मो म्हाका सतानितीच्या वाटेन म्हळ्यार क्रिस्ताच्या वाटेन म्हाका चलयता. आमेन.